गोवा फॉरवर्ड पार्टी ही गोयकारांची पार्टी म्हण आधीच त्याची स्थापना लागली आणि हळू हळू करून व्हडले नेता नसताना धाकटे धाकटे नेता घेऊन ही पार्टी स्लोली ग्रोथ जाता. गेल्ले विधानसभेच्या वेंचणुकेन आमी पळयला परफॉर्मन्स कसे आसले ते. आउट ऑफ 4 कॅन्डिडेट्स 3 कॅन्डिडेट आमचे जिंकलेले म्हणटच हातून सिद्ध जाता की आमचे परफॉर्मन्स 75% आमकां लोकांनी एक्सेप्टन्स दिल्ले. नॅशनल पार्टी गोंयांत थ्रू आउट इंडिया आसाच, पूण थ्रू आउट इंडिया रिजनल पार्टीज जायत्यो ग्रोथ जाता आणि तातूंतली गोवा फॉरवर्ड ही एक प्रमुख पार्टी अशी आतां सिद्ध जाता. व्हडले व्हडले नेता नासले फॉर पूण धाकटे धाकटे नेता आमचे कडेन जायते येता आणि तांकां आपआपल्या क्षेत्रांत वो आपआपल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीनी वो आपल्या लोकलिटीन वो आपल्या समाजा मध्ये तांकां तेणी आपल्याची आयडेंटिटी एस्टॅब्लिश केल्ली आसा. आणि तसलीच एक व्यक्ती आमचे मध्ये आसा तो जावन आसा प्रवीण आसोलकार. बाब प्रवीण आसोलकार जावन आसा एक सोशल वर्कर बेस्ड इन म्हापसा. प्रवीण आसोलकाराचे जायते अचीवमेंट आसा. तार रिवर हाचेर पळय हे जाताले जेन्ना गार्बेज डाम करप आनी कितें जाताले तेन्ना हो इशू ताणें मनांत लावन घेवन लोकां सांगाता वावरून तो इशू ताणें सॉल्व केल्लो आसा. प्रवीण आसोलकाराचें काम बार्देस वाठारांत एक बरे तरेन चललेले आहा. एज अ बरो सोशल वर्कर फॉर गूड कॉज लोकांच्या पसत वावुरपी एक भुरगो म्हणून तेजी खाती आसा. तो मागीर तार रिवर इशू आसूं किंवा म्हापशा मार्केटांत गोंयच्या स्थानीक महिलांक किंवा युवकांक वो गोंयकारांक बसपाक जागो मेळचो म्हणून झटणारो अशी तेजी ख्याती आसा. हांव आमच्या पक्षान तेजें तशेंच तेंच्या वांगड्याचें परतून एकदां स्वागत करता. येणाऱ्या काळांत तेणीन गोवा फॉरवर्ड फुडें व्हरपाक लागून बरें काम करतलो अशें एक तेंचे कडसून इच्छा बाळगिता. म्हाका तेंच्यांनी एक गोवा फॉरवर्डांत प्रवेश दिलो आनी म्हाका तेंच्यांनी आफयलो की आमच्या तूं जॉयन जा, तूं काम बरें करता, सो आमकां गरज आसा. आनी आमी एज अ एनजीओ सोशल वर्कर हांव काम करतालो म्हापसा, सो आमकांय खंय तरी एक आदाराची गरज आसता कोणाचे ना कोणाचे खंयचे पार्टीचे. म्हणून कितें फुडें कितें सरतले लोकांचे विशय आसता ते घेवन वयतले जाल्यार. सो सांगपाचो मेन मुद्दो म्हणजे कितें, आतां तुमी पयलो आसतले सद्या गोंयांत आमचें कितें झगडटा आनी सगळ्या ऑल ओवर वर्ल्ड सगळ्या कोरोना महामारी फाटल्या दिसांनी सिट्युएशन अशें येयलें की ऑक्सिजन गॅस सिलिंडर हें ना जावपाक लागलें, शॉर्टेज जावपाक लोकांक खूब त्रास जाले. सो शॉर्टेज म्हणजे अशें की लोकां कडेन ज्यो गोश्टी मेळत ना, जे लोक मेले आमचे खूब लोक मेले ते मेले, तेज्या मागीर परत विशय येयलो दुसरो जे कोण मेल्या तेंचे फॅमिलीक 2 लाख मेळटा बीन म्हणून. पूण थंयसर सुद्दां त्या लोकांक इतले त्रास आसा की म्हणपाक लागले थोडे लोक म्हाजे कडेन अशें येयले की चड खबर आमकां पयशेच नाका मेळ्ळो तो गेलो. म्हणजे लोकांक सपोर्ट असो कांयच जाणा व्हडलोसो. परत आतां जी फॉर्मां येयल्या सद्या 5,000 ड्रायव्हरांक आनी कोणाक बेकार लोकांक मेळटा तेंकां सबमीट खंय करपाची ती खबर ना लोकांक. तलाटीक विचारले तलाटी म्हणटा आपल्याक खबर ना पणजे करपाचे, म्युन्सिपाल्टी म्हणटा आमी थोडीच फॉर्मां घेता म्हणटा, सगळीं फॉर्मां घेना म्हणटा. सो वयपाचे लोकांनी खंयसर, जे सामान्य लोक आसा तेंच्यांनी कोणा कडेन वचपाचे, कोणा कडेन आधार मागपाचो. सो तेका लागून हांव हांगासर जॉयन जाल्लो आसा की म्हाका दिसता कितें तरी म्हणजे आमी लोकांक मदत करूं शकता. पयलीं हांव एज अ म्हापसा युथाचो प्रेसिडेंट जावन म्हापशा पुरतेंच काम करी. आयज म्हाका दिसता खंय तर हांव गोंयांक लागून काम करूं शकता, लोकांक लागून आमी एक हात दिवं शकता आमच्या लोकांक. आनी तेज्या फुडें जे कितें लोकांचे विशय आसतले ते मिटोवपाचे आनी कांय ना. हितून हें नासता की खंयचे पार्टी कोण जॉयन जाला आनी कितें करतलो. पार्टी कांय करना, मनीसूच करता खंयची. सो अशें ना की आतां सुद्दां हांव जॉयन जावं तर म्हाका वाटेक सुद्दां लोकांनी खूब फोन येयला तूं थंय जॉयन जाता, कितें जातलें, कशें कितें, अशें. म्हणजे खंय बीजेपीचे म्हण जावं एमजी जावं खंयचे पार्टी, आमच्या सगळ्या पार्टींनी फ्रेंड्स कनेक्शन आसा. पूण सांगपाक सुद्दां एकूच की हांगा येयलो हांव गोवा फॉरवर्डा म्हणून हेजो अर्थ असो न्ही की हांव गोवा फॉरवर्ड. गोवा फॉरवर्ड ही आमची गोंयची पार्टी आसा, गोंयकारांची. जे
पार्टी घडयल्या पळय ते गोंयकार आसा. सो फाल्यां परमिशन घेवपाक जाय कितें इश्यू आसा जाल्यार आमकां गोंया भायर वचपाची गरज ना. आमी गोंयांत तो विशय मिटोवंक शकता. हो एक व्हडलो प्रस्न आनी एक मुद्दो आसा पळय तो मेन इम्पॉर्टंट.